टू अ न्यू ब्लॉग. सो फ्रेंड्स, खूप दिसांनी असो इंट्रोडक्शन करता हांव म्हज्या व्हिडिओचेर. कित्याक फाटलो 1 ते 1.5 म्हयनो 2 म्हयने म्हणल्यार मात्तूय असो बरो सुशेग असो नासलो उलोवपाक व्हिडिओचेर. जस्ट वयता वयता घेताली, पावतकूर घेताली क्लायंटागेर, मेकअप करतना मातसो, आफ्टर द मेकअप मातसो, अशेंच. कित्याक बॅक टू बॅक बुकिंग्स आसली. आतां मातशी कमी आसा. मे म्हयन्यान मुहूर्तय मातशे कमी आसले. फर्स्ट म्हळ्यार हाफ मंथ खूब आसले, मागीर कमी जाले. सो फ्रेंड्स, आयचो हो व्हिडिओ हांव तुमच्या मुखार घेवन येयला म्हणल्यार तो साडी प्री प्लिटींग ट्युटोरियल. कित्याक खूब जाणांनी रिक्वेस्ट केली ह्या व्हिडिओ खातीर. इवन शॉर्ट्साक सुद्दां म्हाका सांगलेलो की इल्लोसो क्वीक असो दाखय की साडी प्री प्लीट कशी करता. सो आयज तुमकां म्हाजे व्हिडिओचेर फूल स्टेप बाय स्टेप प्री प्लिटींग ट्युटोरियल दिसतले, जितून खूब जाणांक असो मातसो हेल्प जातलो आपली साडी स्वता घरा कडेनच मातशी प्री प्लीट करपाक. मातशी खंय फंक्शनाक वयच्या पयलीं ती कशी रेडी करून दवरपाची, सो दॅट इजिली न्हेसोंक मेळटा टायमार. कित्याक टायम सारको कमी आसता आनी जेंकां प्रॅक्टीस ना तांकां खूब टायम लागता न्हेसपाक. जर तुमी पयलींच अशें करून दवरले तो तुमकांय बी इजी जातलें. सो पळयात तो व्हिडिओ. आनी प्री प्लिटींग सर्वीस आमी दिता आमच्या पार्लरान. खूब जाणांनी म्हळ्यार हे 2 म्हयने एप्रील मेन भरपूर जाणांनी साडयो आपल्याल्यो दिल्ल्यो. इवन सगळ्यो ब्रायडलच्यो सेकंड साडी आसता पळय न्हू न्हेसपाची, तेन्ना ती मागीर बरी दिसूं जाय न्हू म्हणून प्री प्लीट करपाक आमचे कडेन दिता. सो खूब जाणांनी दिल्ल्यो. थँक्यू सो मच तुमकां तुमच्या रिस्पॉन्सा खातीर. सो चला तो व्हिडिओ पळयात, तितून तुमकां बी कळटलें की आमी कशें करता. सो फ्रेंड्स, सगळ्यान पयलीं साडी घेतली हांवें. साडी ओपन केली आनी तेजो पदर म्हळ्यार पदराचो जो पार्ट आसा तो हातीन घेतला. आनी आतां तुमकां एज अ बिगिनर म्हळ्यार कशें तुमकां इजी आहा पळय तशें दाखयता. कित्याक आमी आनी जायते भशेन ट्रिक्स आसा, पूण ते मागीर जेन्ना प्रॅक्टीस जाता पळय तेन्ना इजी जाता. सो आतां जस्ट एज अ बिगिनर तुमकां दाखयता. सो अरावंड फर्स्ट जी प्लीट भायर दिसतली ती एक 4 इंचाची अशी घेवपाची. थोडी जाणां तेज्या बारीक सुद्दां 2 म्हणटा, बट नॉर्मली आमी 4 इंच घेता. सो अशी 4 इंचाचो फोल्ड घेवन पयलींच आयर्न करता हांव, कित्याक तो साडीचो मटेरियल खूब फुलपाचो आसा. अशें केलें जाल्यार तुमकांय बीन इजी जातलें, कित्याक तुमी फर्स्ट ट्राय करता न्हू जाल्यार अशेंच इजी. सो फर्स्टच पळय ती आतां आमकां प्लेट वयर दिसतली ती 4 इंचाची घेवन हांवें मातशी आयर्न केली. सो बाकीचे घेवपाक मातशें इजी जालें. सो फुडें मागीर हांव अशें त्यो प्लेट फोल्ड करता हातीन धरून. जी भायर आसा सगळ्यान व्हडली 4 इंचाची घेतल्या पळय न्हू, बाकीच्यो मातश्यो ल्हान घेतल्यो जाल्यार बरें जातलें, मातशें कमी घेतल्यो जाल्यार. आनी लास्ट प्लेट अशी येयल्या. सो बारीक बारीक घेतल्यार सुद्दां चड बरें, कित्याक मागीर दिसपाचो आनी प्रश्न ना. सो इजिली मागीर जातलें फुडें. सो अशें केलें म्हणटकूच त्यो पयलीं सेट करपाक जाय. सेट करपाक मातशें पेशन्सूय लागता तेका. मातशें हांव फास्ट फॉवर्डूय करना आनी फास्ट दाखयना, तुमकां सुशेगाद दाखयता. टायम तुमकां खूब लागतलो. सो अशें केलें म्हणटकीर तुमी सारकें त्या हातीन धरून एकामेकाचेर सारको पयलीं पदर घेवपाचो. म्हळ्यार ती घडी जो फोल्ड केला तो मागीरच आयर्न करपाचें. पयलींच आयर्न केलें रॉंग जालें जाल्यार मागीर ते बुरशें दिसता. सो जाता तितलें तुमी सारकें करपाचें. तुमी कोणाची हेल्प घेवंक शकता, ऑर तुमी तेका क्लिप्स लावंक शकता. साडी होल्ड करपाक प्री प्लिटींग करतना क्लिप्स येता ती लावंक शकता. पूण हांव क्लिप्स लायना. हांव कितें करता फुडें दिसतलें तुमकां. हे पळयात अशें एकामेकाच्या कोणाक ते हांवें प्लीट केले आनी पळयात मागीर फुडें कितें करता. सो फ्रेंड्स, हांवें कितें केलें, हांवें क्लिप्स लावना. कित्याक क्लिप्स केन्ना लायता, जेन्ना आयर्न बोर्डाचेर करता न्ही साडी तेन्ना ती क्लिप्स लावप खूब इजी जाता. आनी ही आसा ती म्हाजी बेड आसा आनी ती तेजी विड्थ बरी रुंद आसा. सो तेका क्लिपूय लावपाक चान्स ना. सो हांव कितें करता, सेफ्टी पिनीन पयलीं फिक्स केलो हांवें प्लीट काडलेलें तें, आनी बेडाक आनी तें जे फॅब्रीक आसा पळय साडयेचें तेका हांवें पर्ल पिन्स लावन
टक केले तेजेरच, सो ते घट्ट उरता. एक 2-3 पर्ल पिन लायता हांव आनी तेका थंयच फिक्स करता. आनी मागीर अश्यो हांव त्यो प्लेट सारक्यो सेट करता. आनी त्यो पर्ल पिन्स घालना, तुमकां दिसता आसतलें. सो तितले पर्यंत करता, परत सेफ्टी पिन लावन आयर्न करता, परत मागीर फुडें करून परत आयर्न करता. सो हो प्रोसिजर पदर आपल्याक जितलो जाय न्ही तितले पर्यंत करून घेवपाचो. जेन्ना नॉर्मल आमचे कडेन क्लायंट येता तेन्ना आमी मेजरमेंट घेता, पदर कितलो जाय तो. मागीर पदर म्हळ्यार शोल्डराचेर लायता, शोल्डर टू वेस्ट कितले जाय. मागीर चेस्टा कडेन रुंदी ब्रेथ कितली आसा ती कितली घेवपाची, वेस्ट कितले जाय ते सगळे आमी मेजरमेंट घेता. एक एकदां घेता, एक एकदां घेवपाक पावना, कोणा कडेन धाडून दिता, तशेंय आसा. सो तेन्ना हांव कितें करता, पर्सनल म्हाजो एक्सपिरियन्स सांगता. हांव करता कितें, तेंकां तेंची जिन्साची अशी वेस्ट बीन म्हळ्यार तेंची वेस्ट विचारता कितली अशे नंबर घालता. सो त्या अंदाजान हांव करता. प्लस हायटूय तेंकां एक अंदाज हांव घेता. सो तेजेर मागीर हांव करता आनी जितल्यो केल्या पळय त्यो सारक्योय जाल्ल्यो आसा. आतां ही साडी म्हाजी स्वताची तुमकां हांव दाखयता. सो हांवें मेजरमेंट घेवना, अंदाजान करून हांव मागीर घालून पळयतलें. सो आतां पळयात फुडें कशें करता. सो होच प्रोसिजर रिपीट करपाचो. प्लेट्स सगळे सेट करपाचे, आयर्न करपाचे, फुडें वचपाचें. मागीर सेफ्टी पिनीन ते फिक्स करपाचे. सो सद्या पदर जाय पर्यंत तोच प्रोसिजर करपाचो. सो फ्रेंड्स तुम्ही पळयलां आसतलें कशें पदर काडून पेर मारले आनी न चुकता पोंच्यानी असो म्हळ्यार पदर परतो करून म्हळ्यार जे प्लीट्स काडल्या त्यो परतो करून मातसो एक आयर्न करूं जाय तेजे वयल्यान, सो दॅट भितरल्यो बीन त्यो बऱ्यो घट्ट बसता म्हणून.
पदर करून असो मागीर बेश्टो हांवें तो घालून पळयलो. बेश्टो एक सिंपल अशें कळपा खातीर कितली लेंथ जाय. आनी आतां फुडलो प्रोसिजर स्टार्ट केलो हांवें. फ्रंट आसा पळय थंयच्यो प्लेट्स काडपाक. सो पळया फ्रंट आमी आतां क्लियर करतले. ते ज्यो मेन आसा त्यो बऱ्यो जावंक जाय तेन्नाच ते मागीर बरें दिसता. सो फस्ट ही पळय भायर पळय दिसता ती प्लेट घेतली हांवें. अशें हातीनच ताका अशी हांवें प्रेस केली आनी आतां ते सारके अरेंज करपाच्यो वन बाय वन आनी मागीर आयर्न करपाच्यो. कशी करता ती पळया तुमी. सो फ्रेंड्स अशेंच करून फुडें कंटिन्यू करीत रावपाचें. सो जे उकलतना ते सांबाळून उकलून अशें फुडें व्हरून दवरपाचें आनी मागीर परत अश्योच ते प्लेट्स सेट करपाचे. आनी नॅरोच्यान ते मातशे ब्रॉड जायत वयता ते प्रमाणे ते करपाचे. कित्याक शोल्डरा कडेन ते मातसो नॅरो लायन आसता ते मागीर ते अशे ट्रायंगुलर शेप कशी ते मागीर ब्रॉड करीत सो फ्रेंड्स तुमकां मुद्दम घालून दाखयता अशें आंगार उडोवन दाखयता. सो आमचे दोन गजाली जाल्यो. एक म्हणल्यार फाटलो पदर पल्लू आनी ह्यो फ्रंट म्हणल्यार अपर फ्रंट आसा पळय न्हू तो त्यो प्लेट्स. सो दोन जाल्यो. आतां मेन उरला ते आमचे फ्रंटाच्यो सकयल्यो म्हणल्यार बॉटमाच्यो प्लेट्स. मेन मिरयो काडटात त्यो उरल्या आनी त्यो जाल्यो म्हणटकीर फोल्डिंग आनी मागीर आमी ते बॉक्सिंग करता ते. सो हे जालें घालूनय दाखयलें तुमकां. सो आतां म्हाज्या मेजरमेंटान हांव मार्क करतले की म्हाका स्टार्टींग प्लेट खंय जाय आनी मागीर ती काबार जाता ती खंय जाय. सो आमी वेस्टाचें मेजरमेंट काडटा तेन्ना हें नोट करता. आतां हांवें म्हाजें मेजरमेंट काडून तुमकां दाखोवपाक हांव अशें करता कित्याक तुमी तुमच्या खातीर करतली सो तुमकां इजी जाता. दोनूय सायडीन मार्क केले सेफ्टी पिन्स लायल्या आनी आतां हांव स्टार्ट करता. मेन आहा त्यो मिरयो फुडल्यो मिरयो काडपाच्यो आनी अशें त्यो वन बाय वन काडटा. बारीक घेता चड मोठ्यो घेयना. आतां मातशे सगळे जाण अशे बारीकच काडटा चड येवंक जाय म्हणून. आनी एक साडी बीन व्हड ल्हान आसता. बरी साडी व्हडली आसा जाल्यार मिरयो खूब येता. जर ल्हान आसा जाल्यार मागीर ती एडजस्ट करची पडटा. आनी सेम वे वेस्ट कशें आहा तशें म्हणल्यार बारीक मनशाक मातश्यो मिरयो चड येता. मातसो मनीस बायल मनीस मोठी आहा जाल्यार मातशें कमी येता. आनी मेन म्हटल्यार जी लास्ट म्हळ्यार जेन्ना आमी मिरी करता घालता तेन्ना ती फर्स्ट दिसता पळय न्हू काडटना ती लास्ट ती मिरी सदांच मातशी व्हडली घेवं जाय. सो व्हडली घेतली म्हणटकूच ती मागीर बरी बसता अशी चलतना बीन ओपन जायना. आनी बाकीच्यो ज्यो मिरयो आसता भितरल्यो त्यो बारीक घेतल्यार जाता. फर्स्ट मिरी जी दिसता पळय ती मातशी व्हडली घेवंक जाय. फर्स्ट म्हणल्यार ती सेफ्टी पिन दिसता लायल्ली पळय न्ही ती मिरी रोटेन फर्स्ट ती व्हडली घेवंक जाय. ओके. सो आतां पळय अशी अरेंज
केली घेतली म्हणजे ती अरेंज करपाची सेट करपाची टेबलाचेर आयर्न बोर्डार घालून मागीर तेका क्लिप्स लावन हांव कितेंय लावन तेजेर टक करून मागीर बऱ्यो ओडून घेवपाच्यो हांव तुमकां अश्योच हातीन दाखयता मागीर फुडें हांव त्यो मागीर फिक्स करतलें सो पळयात. हांवें ती टेबलाचेर घातली म्हळ्यार इतल्यो मिरयो हांवें फायनल केल्यो एक सायडीक ताका सेफ्टी पिनी वयल्यान लायल्या आतां ती हांव सारकी भितरल्यान वयल्यानूच कित्याक लायल्या ती मातशी आतां म्हाका अरेंज करूंक जाय फाटीं फुडें करूंक जाय न्ही मातशी स्प्रेड करूंक जाय सो अशें स्प्रेड केलें म्हणटकूच मागीर ताका सेफ्टी पिनीन ती फिक्स करपाची आनी तीच गायडलायन धरून सारके तश्यो सकयल पर्यंत मिरयो घेवपाच्यो आनी मागीर आयर्न करपाचें. जाल्यो ह्यो मिरयो सेट जाता पळय आनी हे 2 सेफ्टी पिन लावन हांवें ती फिक्स केली. हांवें हे सगळें कट करूना फास्ट फॉरवर्ड करूना कित्याक तुमकां सारकें कळोनी म्हणून की ताका कितलो टायम लागता कितले ताका पेशन्स जाय डिफिकल्ट ना तें करपाक गेल्यार सगळें इजी आसता आपल्याक शिकपाची उमेद आसपाक जाय बट सगळे फिल्डान पेशन्स जाय पडटा हार्डवर्क जाय पडटा सो एकाय बीन खूब पेशन्स लागता एक एक मिरी एक एकदां येना एक साडी मातशी फुललेली आसता मटिरियल डिफरंट फेर लागना पिनी एक एकदां लागना खूब हें आसता पिन तोपलेल्यो पिनी परत काडच्यो पडटा सो हांवें तें सगळें ड्रॉ दवरला तुमकां इजी जातलें पळय हांगा पळय भितर मिरयो सगळ्यो भितर गेल्या सो ते सारके वन बाय वन पळोवन सारक्यो सेट करच्यो पडटा आनी आतां फ्लफी प्लिट्साची ट्रेंड आसा आमी केल्याय बीन फुडें तुमकां दाखयतली असलो मटिरियल जर आसा न्ही जाल्यार हेज्यो फ्लफी प्लिट्स बीन बऱ्यो दिसता स्पेशली ब्रायड पळय आतां सेकंड साडयो न्हेसता सो आतांच्यो त्यो कांजीवरम बी येता पळय ताका फ्लफी प्लिट्स खूब बऱ्यो दिसता सो तोय व्हिडिओ तुमकां हांव दाखयतलें सो फायनली ह्यो पळय प्लेट्स सगळ्यो जाल्यो बऱ्यो सेट केल्यो आतां मदीं आनी पिनी सेफ्टी पिनी लावन ताका फेर मारपाचें हांव पयलीं आयर्न करून मागीर तुमी सेफ्टी पिनी लावपाक शकता. केन्ना केन्ना कितें आसता ना फूल भितर साडी बी मातशी चुरलेली आसता म्हणजे जो स्टार्टींग पळय फॅब्रीक आसता साडयेचो तो जर चुरला न्ही जाल्यार थंय बी बरें आयर्न करून घेवपाचें ना ओन्ली प्लेट्सांचेर करपाचें बाकीची साडी आसा पळय न्हू थंय बी मातशें बरे भशेन आयर्न करून घेवपाचें. फ्रेंड्स फायनली आतां प्लिटींग म्हळ्यार फुल बॉक्स प्लिटींग करता पळय तशी आतां घडी करपाचो टायम सो हांव फोल्ड करता मेन सगळ्यो मिरयो बीन जाल्यो आनी भितर आनी फॅब्रिकाक मातसो एक लायन कशी आसली म्हळ्यार हांवें बेश्टें आयर्न ओडलें सो ती साडी सगळ्यान पयलीं ती न्हू जे आमी मिरयो केल्या पळय ते परत्यो करपाच्यो म्हणजे साडी फूल परती आसा पळय ह्यो भितरल्यान मिरयो भायर भितर व्हड ल्हान अशेंय तुमकां मेळोंक शकता सो ह्यो साडी अशी परती धरपाची ती मातशी हातीन सारकी सेट करपाची आनी आतां कशी फोल्ड करतले ते तुमी लक्ष दिवन पळयात.
सगळ्यान पयलीं भितरलो जो मटेरियल उरला म्हळ्यार स्टार्ट करता पळय तो फोल्ड करीत हाडून ते मिरयांचेर दवरपाचो आनी हांवें कितली वीथ घेतल्या पळया तेज्या म्हळ्यार कितली रुंद घेतल्या एक साडयेची पळय घडी जाता तितली रुंद घेतल्या आनी सगळें ते हांवें भितरल्यान घडी केल्या तीच तुमी भायल्यान सुद्दां असो घडी केल्या जाता अशीच करूंक जाय तशीच करूंक जाय अशें ना हेवटेन तेवटेन तुमी ती कशी करूं शकता पण रुंदी अंदाज इतली येवंक जाय कित्याक ती बॉक्स प्लेटींग न्हू सो जे ते पॅकेटान वयता तितली रुंदी येवंक जाय जालें इतलें आतां पदराचो पार्ट आसा तो हांवें उखल्लो जे सकयल दवरलेलो तो उखल्लो आनी तो आतां तेजेर हांवें कसो दवरलो तो पळयात तुमी म्हळ्यार तेजेर दवरतात हांव शोल्डर आनी फ्रंट पार्ट आसा म्हळ्यार अपर पार्ट आसा पळय तो वयर दवरला शोल्डरा कडेन पिन लायल्ली ती तेजेर दवरुना कित्याक तो मागीर परतो करतकूर तो थंय सारको येवंक जाय सो अशी दवरल्या आनी उरलेले फॅब्रीक आसा ते हांव तेजेरूच वयर अशें घडी घालतले मागीर ते हांव फोल्ड करतले सो आतां ह्या फुडें प्रोसिजर तुमी पळयात हांव आतां काय सांगना जे एक्सप्लेन करपाचे तितले जाला म्हणजे सो आतां तुमी जस्ट पळयात फ्रेंड्स रेडी साडी सारखी बॉक्स प्लेटिंग फोल्डिंग दाखयला तुमकां आनी हे मागीर पॅकेटान घालून प्लास्टिकान घालून ते स्टेपल बी करपाचो तो प्रोसिजर मागीर वेगळो तुम्ही घरान करता तुमच्या खातीर करता इतले केले जाल्यार खूब जातले प्लीज तुम्ही ट्राय करात आणि जर तुम्ही तुमची केली अशी जाल्यार तुमकां खूब उमेद जातली हॅपीनेस मेळटलो आनी तुमकां ते न्हेसपाक इजी जातलें सो फ्रेंड्स कसो दिसलो तुमकां आयचो व्हिडिओ म्हाका कमेंट करून शुअर सांगा तुमकां हेल्प जालो काय ना व्हिडिओ पळोवन आनी तुमी बी ट्राय करा आनी फ्रेंड्स ही साडी न्हू मातशी खरखरीत इजी जायना पळय तसली घेतली हांवें म्हाजीच साडी ती कित्याक तर तुमकांय बीन डिफिकल्ट आहा तेजेर दाखयल्यार मातशें बरें बाकी सुळसुळीत आहा तर रोखडो जाता हांकां मातसो टायम लागता आनी हांवें सगळें फास्ट फॉवर्ड बी करूं ना तें कित्याक सारकें कळपाक जाय म्हणून फास्ट फॉवर्डाचेर कित्याक आतां रोखडें जाता कशें दिसता पूण ती रोखडी जायना ताका खूब मेहनतय लागता आनी खूब टायमय लागता एकदां प्रॅक्टीस जाली मागीर ती फास्ट जाता एकदां ते ट्रीक स्टेप्स कळ्ळे न्हू मागीर ती फास्ट जाता सो चलात फ्रेंड्स हो आसलो आयचो व्हिडिओ तुमकां कशें दिसलें कितें तें म्हाका कमेंट करून सांगा आनी एक व्हिडिओ हांव करपाक सोदता कसलो म्हळ्यार फ्लफी प्लेट्स करता आमी ब्रायड्सांक थोड्यांक करून दिल्ले हांवें सकयल ज्यो प्लेट्स फुलता पळय न्हू तो टॉंग यूज करून करता सो तो व्हिडिओ हांव फुडें तुमकां दाखयतलें पण तुमी कमेंट करीत जाल्यार सो कमेंट करा हांव मागीर फुडें तुमकां दाखयता करतलें चलात तर फ्रेंड्स फुडल्या व्हिडिओन आमी मेळोया तितले म्हणसर बाय